Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. मेन म्हणल्यार जावन आसा आजकाल गोरवां कमी जाल्या आनी हेजें कारण कितें खबर आसा वाचन कमी जालां. आमकां खबर आसा चांदोबा म्हणून पुस्तक येता मराठीन तें चांदोबा पुस्तक आमी वाचून काडलें हांवें वाचून काडलें आसता कशें चांदोबा एवरी मंथ वाट केल्या चांदोबाची. जेन्ना तूं बरयता तेन्ना तूं बरोवन लोकांक शाणपणां सांगता, लोकांक सुदारपाक सांगता, लोकांक कितें तरी जाणीव करून दिता, तेन्ना तुवें जें कितें बरयलां पळय ताच्या अगेन्स्ट तूं वचूंक शकना. तुका तें पाळचें पडटा, तुका तें फॉलो करचें पडटा. जाल्यार हेवटेन बरयता अशें फक्त लोकां खातीर आनी आपूण वेगळोच वागता तशें दोन भुमिका आसूंक शकना. जालें कर. आनी आतां हें बरोवप म्हणजे कितें तें कठीण अशें कांय ना, सामकें इजी आसता. आमी सकाळीं उठल्या पासून ते न्हिदो मेरेन कितलेशेच शब्द तोंडांतल्यान भायर व्यक्त करतात, उलयतात, लाखांनी उतरां उलयतात न्हिदो मेरेन. ह्या फ्रेंडा कडेन त्या फ्रेंडा कडेन आवय कडेन शेजाऱ्या कडेन आनी कोणा कडेन कळ्ळें न्ही, उलयत आसता बडा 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 बडा. तातूंतले समजा तर आमी 50 शब्द बरोवन काडले राती कडेन न्हिदताना. 50 शब्द 100 शब्द कित्याचेरूय बरयतात, कितेंय थोडं सबंद दिसाक कितें घडलां तें 50 शब्दांनी 100 शब्दांनी जर आमी डेली बरोवन दवरले रातचे न्हिदताना 50 शब्द बरोवपाक कितलो टायम जाय. कविता म्हणटा तसो कवितेचो प्रकार सामको कठीण, तो सोंपो ना. तो आमकां दिसता तसो हो माड तो माड व्हडलो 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 तशी कविता जायना. खंयचे तरेन उतरां जुळयत आनी कविता जायना. ताका खंय तरी इट इज एन आर्ट, तें एक सायन्स. कविता हे एक तरेचें सायन्स. त्यो मनांतल्यो भावना थोडक्या भितर तुका कागदार घेवन कळूंक जाय आनी ते प्रभावी जावंक जाय, ते लोकांच्या कानान आसता. आयज आमी हो जो उपक्रम केला तो आसा बरे भशेन कोंकणीचे आर्टिकल्स कशे बरोवप जावं पोयमी कशे बरोवप. कारण आयज तुमी पळयतात दर 3 आठवड्यांक एक बोली भाशा एक्सटिंक्ट जाता, अशें जावचें न्ही. हेज्या कारणान आमी धडपडटा आनी आमी यंग भुरग्यांक आयज वर्कशॉप दवरला जेणे करून एक तरी लेखक समृद्धपणे आपले व्यक्त करतलो, आपले मत मांडटलो. आनी आयज जी काळाची गरज आसा लेखकाची, बरी नाटकां घडपाची, बरे आमचे पेपर परत एकदां चलपाचे, ताचें मोखूच दवरून आयज जी भुरगीं सगळीं आयला.